tu hoàng quý tái cha bùi thà la dùng lòng phu vị mần đi ra ya bê ma vun la sung phun ca tu rung ra yan cha ra ya swa cư chi su ba ca swa cư di va pu ta swa cư Surbundara Swaku Surgi Rai Kuvara Swaku Jisu Paka Swaku Divaputa Swaku Surbundara Swaku Surgi Rai Kuvara Bineînou, natalanja festa cea suvelară mi-a sau, pâilean pâilean tâmcă să mă istangă, ea festa cea suvelară sleam ca, ea festa cea șubașei tâmcă o împărtită. Bapa ce e ne-i puta ce e ne-i păvită tme ce n-a vii. Amen. Am cea sume Jezu Hristă ce curpa, deva s-o mog, ani păvită tme s-o ecvor tum ce s-o ve asum. तुमच्याय सोवे आसू देव मुनीस जालो आणि आमचे मोदें जियेलो हे सत अनुभव करूंक ह्या सकाळी फुडें आमी ह्या पुणशेतान जमल्या मोगाच्या भावनांनी पयलीनो मुनीस जाल्लो जेजू आमकां दैवीक अनुभोग दिता हो दैवीक अनुभोग थोडो वेळ आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत खोशीत आसतना हे मिसाचें बलिदान फावो ते परी योग्य रितीन देवाक मानतात असलें बलिदान जावं आमकांच आमी आयतें करया आमचें उणेंपण आमचें अयोग्यपण वळखून घेवया देवाची कृपा ताचें बोगसाणें सोडून घेवया सांगता म्हणया हांव पाखी सरपदवेदार देवाक आणि तुमकां भाव बनिनो म्हजो कितें हांव सरून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केलां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोर्डर अपराध ह्या पासून भगवसदासकार मुगी सगळ्या दुतान भोगता आनी तुमकां भाव बनिनो जे खातीर आमच्या श्रेस्थपणा दवला की सरपदवेदार देव आमची काकुळत करूंक आनी आमची पादकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिबिताक पावो आमची का तू बापाचा
उजव्या पुसलाय आमचे मागणे मानूंगे कित्याक पवित्र ज्ञा सांगा ती देव बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलो तू गोवे एकलो तू विश्वा एकलो तू परमेश्वर प्रार्थुया सासनाच्या देवा आणि आमच्या बापा तुझ्या सासनेक शब्द मोगाच्या पुता जेसूची आमकां वळख दिवंक ह्या गुटाचो पडदो भाग्यवन जुवा वरवीं तुवें उबारलोय जेस तुज्या धर्मदान अप्रभुत्रांनी आमकां उगडापें केलें ते मनांत घेवंक आनी काळजांत बाळगून दवरूंक आमकां कृपा दी आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एक पोणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना मोगाच्या न्हू आतां आमी जिविताच्या शब्दा विशांत उलयतले हांव तो आरंभातावन आसलो तो आमी आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलां पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमच्या प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सस्नाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगटता बापा आनी पुता जेजू क्रिस्ता ते आमकां एकवटायल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावनशाक कितें आमी देखलां आनी आयकलां ते तुमकां आमी परगट करता तुमचो संतोश भरपूर जावनशाक हे आमी आतां बरयता देवाचे उतार हे सर्वेस परस वट चलयता पृथ्वी उल्लास दर्या करवळीचे गाव अनंत कृपा आणि काळोख वस्ताचे भोवती न्याय नित्याच्या सणाची पुण्या तुम्ही नीतिवंतानो सर्व स्फुरात संतोष होई जाया सर्ग संसाराच्या धन्या मुकार वय सर्व स्फरा मुकार पर्वत मेळना भरी काढता मळापचे नितिवंतपण पर काढता सर्जनांगा देखता ताची महिमा तुम्ही नितिवंतांना सर्व स्मरत तुम्ही नीतिवंतांना सर्व स्मरत संतोष होईया हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Vota tu ce sonia. Sărve spor tum ce sove aso. Zuva un părmane Jezu Krista ce șubvarta. Tovălu Magdala ce mori, Simon Petru ani Jezu cu mogaso zavna srlia, cisa la ghi, davon iun mâna li, sumia cu fonant lo canvela. Ani dacă căi în două vârla mână amii nenau. Te duma Petru, ani tu anne cloșis, samadhi sărși în băir sărni gele. Tu dugi davat gele, pun tu anne cloșis Petru pras vegin pavolo. Tane bhagvon tind pădă tăstana, dărnir pădă lele în sănă ce văstra ta ca disli. Pun tu bitar gelo na. Tăcea patlean simau Petru eonu, șida samadhi bitar riglo. Tăi tane dărnir astele în sănă ce văstra îndecli. Pun Jezuchea mastaka revda illo tuvalo, tia sanacea vastra sangata nastana, vore vingad dovolulo taka dislo. Te dva samadhi sarshi, pailen paulolo to annekshisi, bitar sorlo, ani thane dekhle, ani satmandle. Deva che vutar he, Jezu balcătăi mă mogacea băvăna ani băinino, natala festa cea suvalea ramia sau, poru natala festa mi samramle, kal suvistaric, pâilu martir San Stefan ce fest, ani azi sata vistaric, zuvau apostala ce fest, palea balcan ce fest. Natalanja sovala rachim festa sarvamka munisalya devatai koso sambandh rupit karso chavishan bahu apurbaye che shikon ditat aaj novena kaili ami zuvauncha festa disa todonial hem fest ho zuvau apostol amka kosolo sandesh dita jezu balka ka man karun kaili ami Deu munisalle hen gadit ya suvalar parat niyal kurunga illi ami. Hen fest kosale sandesh amka dita todo niyal ami kariya. Ami zanau, zuau, apostol, tashe suvartegar. Jizu sa apostol barantlo yeklo to, ani annek vatena suvartegar, char vanjalant एक वांजल जुआं पर मने वांजल ताने बरे इल्लो मना मिजानाओ त्यस पर मने तीन पत्रां जुआं चीन तीन पत्रां इतने पहले वसामी जुआं जब पत्रां ताऊन वासल ने अशे जुआं चीन पत्रां उगड़ा पन ग्रंथ अशे पांच ग्रंथां बुक नवे तस्ता में दंतले जुआं बरे लामनों आमी आई कताऊ आज जुआं जब सुवार तेगरा विषय दिया तो जब बरे उन जब विषय आमी सर्दनी आल कर सोना का बदला के जो आऊं अपोस्तला विषयंत थोड़ो नहीं आड़ करिया हो जो आऊं अपोस्तलम का दैविक शेगुण शिकायता कसले है दैविक शेगुणो देव शास्त्रांत दोन तरांचे शेगुण असत मगाच्या भवन आणि बहिणीनो दैविक शेगुण आणि नैतिक शेगुण इंग्लिशान सांगचे झाल्यावर थिओलॉजिकल वर्च्यूस आणि मॉरल वर्च्यूस कसले ते मॉरल वर्च्यूस
शाणेपण सुसनेकाय नीत मीत हे सगळे मॉरल वर्च्यूस नैतिक शेगण थिओलॉजिकल वर्च्यूस दैवीक शेगण कसले ते तीन कोणी सांगतात की म्हाका तीन दैवीक शेगण आमी जर देवा लागीं येता त्या दैवीक शेगुणा मुखांतर कसले हे तीन दैवीक शेगण भावार्थ भरवसो मो हे दैवीक शेगण थिओलॉजिकल वर्च्यूस कित्याक ताका दैवीक शेगूण म्हणटात देवातय तक्षण संबंद जोडूंक हे तीन शेगूण आमकां कुमो करतात उपरांत नैतीक शेगूण नैतीक जिवीत आदारूंक शाणेपण सोसणेकाय नीत मीत हे आमच्या नैतीक जिवितांत त्या देखून हो आपोस्तल आमकां दैवीक शेगूणांत चड गूण रितीन जियोंक आमकां उलो दिता सां पावल म्हणटा हे तीन शेगूण दैवीक शेगूण भावार्थ बरवसो आनी मोग ह्या तिना पैकी उत्तीम मोग तर मोगा विशयन पयलें हाडया जुवांव मोगाचो आपोस्तल नवे तेस्तामेंतांत प्रत्येक रितीन जुवांवच्या वांजेलांत सो पटी आमकां आयकूंक मेळटा मोगाचो शिस्त जेजून मोग केलो शिस्त ह्या मोगाचो जेजूचो मोगाचो शिस्त जेबेदेवाचो पूत दो जाकोब आनी जुवांव हे जेबेदेवाचे पूत माशली पक्त आसतना तांणी त्या दर्येच्या वेळार आसतना जेजून ताका आपयल्लें आनी हो शिस्त जेजूच्या मोगा भशेन जायतें लेखता सगळो वांजेल आमी वाचलो जाल्यार आमकां परत परत आयकूंक मेळचें तेंचो मोगासो तो सोब्द मोगासो उपरांत ताच्या तीन पत्रांनी परत तेंच लेखता देव जावन आसा मोग आनी कोण मोगांत जियेना तो मोग देवाचो संबंद करून सादन तितलें मात न्हय आमी देवाचो मोग करची ती पयलें पेल्याचो मोग करूंक जाय देवाचो आनी पेल्याचो मोग एका नाणेच्यो दोन खुशी आनी जो हांव म्हणटा आमी देवाचो मोग केलो न्हय ताणें पयलें आमचो मोग केला ताणें आमचो पयलो मोग केला त्या देखून आमी तसो मोग करया आनी हो शिस निमाणें जेवणार आमी आयकत हांव आपली तकली जेजूच्या हृदयार दवरून जेजू लागी जेजूच्या काळजाची ती उडी समजल्लो शिस हो शिस जेजूच्या काळजाक लक्षलो शिस त्या भायर कालवार पर्वतार जेन्ना जेजूची निमाणी घडयो त्यो जेजू मेस्त आसतना थंयसर मोगाचो शिस आसा आपल्या आवयक ह्या मोगाच्या शिसाच्या तबेन दिता जेजू कोण मोरयेक लागीं तो जेजूकी लागीं तर असलो मोगाचो शिस जेजूच्या मोगाचो शिस आमकां आज उलो दिता जेजू थंय आनी एकामेका थंय म्हजो मोग कितलो कितलो हांवें हो दैवीक शेगूण म्हज्या जिवितांत आपणायला जेजूचो शिस्त तो केवल शिस्त न्ही आमी सगळे जेजूचे शिस्त पूण जेजूच्या मोगाचे शिस्त जावंक आज हें फेस्त आमकां उलो दिता जर आज आमी जेजूक मान करूंक आयले हांव न्हय गी जेजूक सांगूंक जेजू हांव तुज्या मोगाचो शिस्त जावंक आशेता म्हणून न्हू हर एकले आमचे हर एकली आमी हांगासर आयिल्ली आमचो उद्देश इतलोच जेजू तुज्या मोगाचो शिस्त हांव आनी पाटी घरा वयता आसतना तसो मोग म्हज्या कुटुंबाच्यांक म्हज्या शेजाराक कोण पातळी हांव आसा तांकां तांचे सांगात हांव म्हणून घेवंक आशेता त्या देखून हो पयलो शेगूण मोगाचो मोगाचो आपोस्तल जुवांव दुसरो दैवीक शेगूण भावार्थ आयचें आयचो वांजेल आमकां ह्या विशयांत थोडी म्हायती दिता मरी मग्दलेन येवन पेद्रू लागीं आनी जुवांव लागीं सांगता पणांतलो जेजू खाण वेला आनी धांवतात दोगी पेद्रू आनी जुवांव आनी वांजेल म्हणटा जुवांव पयलें पावलो जुवांव तेगे तरणाटो पेद्रू तेगे मातारो बाप मातारो तेगे पाटल्यान गेलो वो धांवलो धांवन ताणें तिळ्ळें तिळताना कितें आसलें थंय साणाचीं वस्त्रां मात्र आसलीं
उस्तुरां आसलीं तीं बगलेन दवरलीं ताणें पळयल्लें ना. नातालांच्या सुवाळ्यार आमी आसा. हांव कालनी पोरू नातालांचें फेस्त करता आसतना लोकांच्या वांजेलांत आमी एक विशय आयकलो. गवळ्यांक आंजबडव्यान एक गुर्त दिल्लो, तुमकां हो एक गुर्त फाळयांनी गुट लायिल्लो एक बाळोक खावणेर न्हिदलो तुमकां मेळटलो म्हणालो. फाळयांनी गुट लायिल्लो, वस्त्रांनी गुट लायिल्लो बाळोक जुवांक मेळ्ळी, वस्त्रां मात्र बाळोक ना, बाळोक ना. थंय फाळयांनी गुर्त दिल्लो, फाळयांनी गुट लायलो, वस्त्रांनी गुट लायलो बाळोक तुमकां मेळटलो. आतां वस्त्रां मात्र उरल्यांत बाळोक ना. भावार्थ थंय म्हज्या जिवितांत तीं फाळयांनी गुटलायली वस्त्रां म्हाका मेळटात, पूण देव थोडे फावटी म्हाका दिसना तो जिवन जाला. आनी वांजेल म्हणटा हो शिस पातयेलो, हो शिस पातयेलो भावार्थ. हो भावार्थ दैवीक शेगण. देव मनीस जाला आमचे मदें जी येता. जायते पटी देव सरगर्त आसा आमचे मदें जी येना म्हणलें भक्त आमकां जेतना खांटे कुंटे कश्टाकांत आमचेर येता आसतना जुवां अपोस्तल आमकां उलो दिता. भावार्थ तुजो जिवन जालो जेजू. उपरांत दर्यार उदकाचेर सोलोन येता आसतना सगळे अपोस्तल गडबडले, मेल्ले येला म्हणाले ते. जुवांव कितें म्हणालो? हो सोमी, हो सोमी. मोगाच्या शिसाक भावार्थाचे दोळे उगते जातात. हो सोमी म्हणालो तो. जिवन जालो जेजू जुवांक दिसलो भावार्थ. त्या देखून दुसरें आमी चिंतूंक जाय आमच्या चलत्या जिवितांत क्रिस्त थंय म्हजो भावार्थ कितलो मस्त खंडी देवाक जावं वर्गा आनी कितो सडया, आनी कितो सडया. तिसरें आनी निमाणें भरवस. जेजू जिवन जाले उपरांत सर्गा सोडून गेलो. आतां आपोस्तलांची कृत्यां प्रारंभ जातात. आपोस्तल जेजून दिल्लें मिसांव पूर्ण करतात. ताणें सांगलें वोसा सगळ्या संवसारार प्रगट करा बरी खबर. आनी सगळे वेतात, पेद्रू जुवांव सगळे वेतात. आनी आपोस्तलाच्या कृत्यांत तिसऱ्या अध्यायांत आमी आयकता हांव सुंदर दरवटो देवळाचो. त्या सुंदर दरवटाच्या बागलार ब्युटिफूल गेट त्या बागलाचेर एक थोंटो आसा. पेद्रू आनी जुवांव भितर रिकतात देवळांत. थंयसर हो थोंटो मागता. पेद्रू आनी जुवांव कितें म्हणटात ताका? रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना, आमचे लागीं ना. जे कितें आमच्या लागीं आसा तें तुका आमी दिता. नजरेच्या जेजूच्या नांवान उठ आनी सल. रुपे आनी भांगार आमच्या लागीं ना. जे कितें आमच्या लागीं आसा तें तुका आमी दिता. नजरेच्या जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता उठ आनी सल. जेजूच्या सत्तेर भरवस. त्या सत्तेचेर आमी दवरलो भरवसो आमकां फुडें सोलोंक साध्य करता. जेजूची सकत विशेस मोगाच्या भावनांनी भयणीन आमकां असाध्य तें ताका साध्य. गब्रियल बडवो मोरयेक इजबी हाडल्या वेळार हें कशें साध्य म्हणून मोरयेन उलयल्या वेळार बडव्यान कितें जाप दिली? मनशांक असाध्य वय, पूण देवाक खंयचेंय असाध्य न्हय, सगळें साध्य. ही ताची सकत. जिवन जाल्लो जेजू ती सकत आज आमकांय दिवन आसा. आमच्या जिवितांत आमी असक्त जाल्ल्या वेळार मनशाच्या सत्तेक आमी कितलें बरवसल्यार पातल्यार ती आमकां सोलवच्या वखदां आमकां जाय ताची सकत. ताची सकत आमच्या चलत्या जिवितांत आमकां खंडीत कमो करता. त्या देखून रुपे आनी भांगर आमच्या लागीं ना. जें कितें आमच्या लागीं आसा बाळोक जेजूची सकत. तो आमच्या गतीन असक्त जालो आमकां सकत दिवं. ती सकत आमी गेजय म्हणून आयसो आयसो वांजेल मात्र न्हय हो आपोस्तल आमकां शिकयता. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हे तीन दैवीक शेगण फेथ होप अँड चॅरिटी भावार्थ भरवसो आनी मोग जेजूक आमकां लक्षिल्ल्यान संबंद जिवंक आमकां कुमो करता. तर आमच्या जिवितांत हो आपोस्तलाचे फेस्त आज आमी संभ्रमत आसतना जावया आमी जेजूचे मोगाचे शिस. जेजू थंय आमचो गूंड भावार्थ आनी ताचे सक्ते थंय आमचो
अखंड भरवसो आणि ह्या तीन दैवीक शिकवणांनी आमचो संबंध भोव गुण जातलो. गुण जावन त्या दैवीक सत्तेंत आमी आमचे सालतें जिवीत चलोवंक तसो जेजू तसो बाळक जेजू आमकां कुमो करतलो. आमेन. वायना वस्तुरूपा जिनी आमची घे बापा बापू आमचो वतो मोगा आमचे मुरले सुखा अर्पिया समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो, आमी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुर्सामळी उबें रावन आनी ताचें विदलेलें काळीज पळोवन बागीव जो हांव तुजो अपरिमीत मोग वळखूंक पावलो आनी ह्या मोगाक ताणें विश्वासीपणान साक्षी दिली. जेजूच्या कुर्सामरणाच्या बलिदानांत भक्तीन वांटो घेवन आमी तुजो मोग वळखून घेता आनी ताच्या विदलेल्या काळजांतल्यान पवी सभेच्या संस्करांनी वावची तुज्या जिविताची भरती आमकां दी म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो आमची काळ जाव बारुया आमी ती सर्वेस्पोरात उभारता सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व ते आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी ती सो आनी आमच्या फायद्यासो तुजो अनंत शब्द मुनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन असो आमची काळजां देखून आतां देव दुतां बराबर आनी सर्गींच्या सवदळ बारा सांगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करोस तुम पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासो ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गुट परगटूया, जिजू मिलो जिजू जीवा साला, जिजू नो प्यागे तुलो, जिजू मिलो जिजू जीवा साला, जिजू नो प्यागे तुलो. बापा, जिजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता, आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाजता, आणि जिजूची कूड आणि रग सेवतेला आम समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण असो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट कदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगिवन सुजे तिचो पती, भगिवन धर्मदूत सांजू हांव अपोस्तल, आनी तुका मानून त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याज जेजू वरवीं, त्याज जेजू सांगाता, त्याज जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोणान सरपोदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मोनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवून गावूया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पोविसा, तुझे राज आकाये, तुझी कुशी सुखसाता, तुशी संसारांसा. आमसो दिसपो तो क्रास आसामका दी, आरी आरी आमचे सुप्लेल्या भुक्षीता, तुशे आमची पाकां बोगस, आनी आका ताळणे पोहो दिनाका, पून वाईटांतले आमका निवार. सर्वेस परा सर वाईटांतले आमका निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमका दी. सर्गीचे भाग आणि आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शनत्रेक तेला आमकां तुझ्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटय आणि सर्व आकांतले वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता, तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोमया, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आणि तुझ्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एक वटान सांभाळ.
तूं जी येताय आनी रज वडसलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सुमयची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोव्या. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदक. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदक. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. एक घडीभर मौन रावून काळ जावन देवच्या जिजूक स्विकार करूंक आमकां सामी आयती करया. आपले जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणान भाग घेवची आमी सुमेजता. सुभागे सुमया तुमी जुतरेचे मुखा फवना जुतरान मुखा भलायके मानतली. क्रिस्तची कुडण रगत आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. अति स्वाद तुका जीवित नंद कुंतुये आमच्या मुखाराया आमच्या काळसा जेजू तुये अति स्वाद तुका भोवमोगाळ बापा मुनीस जाल्ल्या तुज्या पुतान निमाण्या जेवणार शेवट पर्यान आमचो मोग करून दाखयलो. त्या जेवणार जिजूच्या हृदयाक तकली लावन भगेवन जुवावन तो मोग गुंडायेन वळखून घेतलो. जास्त निमाण्या जेवणार दिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान आमी आतां दादोशी जाल्या. ह्या भाव भयणीच्या जेवणांतल्यान दिसान दीस अदीक जिजूचो मोग गुंडायेन वळखूंक ताच्या जिवान बरोवंक आनी तुज्या मोगाची आज्ञा जतनायेन पळोवंक आमकां फावो कर हें आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी.